नमस्कार मॅडम, तुमकां खबर आसा की माते नदीचो इशू खूबच गाजलेलो फाटल्या दिसांनी आनी ताका लागून विडी बी व्हडलो सभा जालो. तेजे नंतर सुप्रीम कोर्टान वयता म्हणटले थंय कितें जालां तें कोणाक खबर ना. आनी फायनली आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया गोंयान येयल्लो तेन्ना तरी कोणी तरी विचारलें बी नासतलें कितें घडलां कशें कितें फुडें. पळय आमचे इंडियाचे प्रायम मिनिस्टर येयले आनी हांगा झेत मारून गेले. कितें म्हणून आतां गोंयचो साहेब आहा पळय तो तुमचो गोंयचो साहेब म्हटल्या बरोबर चर्चिल आनी कोण कोण सामके खुशेन भोगले आनी व्हडले झेत करूंक लागले. अरे तुमकां एक उतर तो गोंयचो साहेब तो तुमचो साहेब अशें म्हणपाक ते प्रायम मिनिस्टरान तुमकां सांगोंक जाय. इतलीं वर्सां तुमी ताका गोंयचो साहेब म्हणटा ते तेणें सांगूंक जाय. काल येयल्ल्यान कितें तुमची देख म्हणून ती कळना. हे सगळे ना दिशाभूल करपाचे MP इलेक्शनाचे नाटक. MP इलेक्शनाचे हे नाटक कितें आसा. म्हादईचे पळय ते लेटर दिला पळय तेंच्यांनी मनोहर पर्रीकर आसतना ते लेटराचें उत्तर तांकां आजून दिवपाक कळना. ते कित्याक दिला म्हणून काय ना. त्या लेटराचेर कितें आहा काय ना. आतां तेंचें कितें आसा ते जरी काँग्रेसचें सरकार थंय आसा तांकां MP थंयसून चडान चड मेळपाक जाय म्हणून कितें आसा ह्या लोकांक तांकां दुखोवपाचें ना. म्हूण आमचे एडवोकेट आहा पळय ते गेले वयतात आनी थंय हितून दिल्ली मरे वयतात आनी न्हिदतात आनी येतात. तांकां कांय पडून वचोंक ना. आनी हिशोब एसेंब्लीन हेजो हिशोब येद्दो दाखयता इतले मोडले आनी तितले मेळ्ळे. अरे मेळ्या न्हू तुमकां थंयसर भितूर सुद्दां घेयना आनी तुमी झेत मारतात. म्हादई नदी आमची गोंयची आमकां येयल्ली ती त्या परमेश्वरान आमकां वायली. पळय ह्याच जाग्यार हांवें हांगासरूच ते हे केल्ले पुजा केल्ली तिची. ही म्हादईची ह्याच जाग्यार हांवें पुजा केल्ली की ती आमकां मेळोंक जाय म्हणून. तिका हांवें आव्हान केल्लें की माते तूं आमकां आसा आनी परमेश्वरान तुका आमचे वटेन सोडल्या तूं आमकां उरोंक जाय म्हणून. हे भितूरले भितूर रावण पळय आहा हे सगळे करता नाटकां. सुप्रीम कोर्टान आज पर्यंत हेंच्यांनी लेटर दिला. हुस्को कोणाक आसा खबर आहा तो हेचो वाळपयचो तो राजेंद्र केरकार आनी दुसरी आमची निर्मलताई दिदी आहा पळय तिका हुस्को आहा. बाकीच्या कोणाक हुस्को ना. कित्याक ते लोकांक लागून तळमळटा. उदक हे आमचे जल म्हणटा जल आहे तो जिंदगी आहे म्हणटा. ना जाल्यार कितें आसा उदक ना जाल्यार आनी ऑक्सिजन ना जाल्यार तुमी कितें जगतले. आनी ऑक्सिजन कोणाक जाय ते झाडां पासून आमकां मेळटा. तांकां उदक ना जाल्यार ते ऑक्सिजन कशें सोडटले. ना जाल्यार तुमी सगळो उजो लावन सगळे पाड घालून दवरला. खंयच्या वटेन तुमी बरें करता. म्हादई करता जाल्यार आतां ते प्रभाव म्हणून केला तेजी कमिटी घेतल्या आनी नाटक केला. आतां आनी हेणें सांगला की आपूण एक टीम घेतलो. प्रमोद सावंत सांगता आमचो चीफ मिनिस्टर टीम घेतलो आनी आपूण दिल्ली वयतलो. लास्टा मार तुमी वचून कितें करून येयले. DPR कितें म्हणून सुद्दां तुमी विचारूंक ना. DPR कितें म्हणून सुद्दां विचारना. तो चूप राव म्हणले बरोबर येयले. तुमी कितें आहा तुमी पयलीं दुसऱ्या पाठीक कशें म्हणटाले हे लोक हांगा निर्णय घेवंक शकना. हेंचे आवय बापूय सगळे थंय बसल्या म्हणून. आनी तुमचे कोण रे बसल्या. तुमचे बी तेच मरे. काँग्रेसूय तेच करताले तुमी बी तेच करतात मरे. कांय फरक ना. एक सांगता म्हादई जर येयना न्हू आमकां गोंयांत जाल्यार तुमकां न्हू लोक चपलांनी तरी मारतले. कित्याक आतां डिसेंबर पासूनच उदक सुकपाक लागलेले मरे. झऱ्यांक उदक आहा रे. हय उदक आहा. उदकाचो लेवल पळय खंय देंवला तो. तुमकां तेजो विचार ना. तुमकां फक्त खुर्ची आजयेचो बटवो आनी तुमकां शान. तुमकां ते झेत मारूंक मेळोंक जाय. तुमकां कोणाचें पडून वचोंक ना. कित्याक फॉरेनाक बिरेनाक तुमी सगळी प्रॉपर्टी बिपर्टी घेवन दवरल्या न्हू रे. तुमकां कित्याक पडला ते. ह्या म्हादईची दशा करपी तुमीच पाड घालपी तुमीच मेले तुमीच ते. आनी एक सांगता आज तुमकां थंय पळोवपाक वचोंक दिना. फाल्यां तुमकां भितूर एंट्री करचें ना. तो काँग्रेसचो चीफ मिनिस्टर जावन तेणें प्रायम मिनिस्टराची भेट घेवन आपले रडगाणे रडून येयलो. पण तुमकां ती कापस्ताद जायना. तुमकां कापस्ताद जावची ना. तुमी झेत मारूंकूच मेले. देव बरें करूं.